सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तो का सोमिया मार्कसो शुभवर्तमान अवस्वर 3 आणि वळ 13 ते 19 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 3 verses 13 to 19. जेजू 12 जण विंचून काडटा. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशीं आपयलें आनी ते ताचे सरशीं आयले. आपणा सांगता आसचे खातीर आनी स्वार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. देवसा धांवडावंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमांव, जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, तांकां ताणें बोआनेग्रेस म्हणजे घडघड्याचे पूत म्हणून आड नांव दिलें, आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, मातेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, तद्देव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. त्यास जेजू वळखून जे सांगता रावोंक मात्र न्ही ताजें उतर सत म्हूण मानून घेवन तें हेरांक दिवंक. जे सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, संवसारांत हर एका भासांनी फिल्मां तयार जातात. कोंकणींत आसात, तुळू भाशेंत आसात, कन्नडांत आसात. आमच्या भारतांत कितल्यो भासो आसात त्या हर एका भासांत फिल्मां आसात. मात न्ही चायनीस, जापनीस आनी खंयचे इंग्लीश म्हणून हर एका भासांनी फिल्मां काडटात. ह्या फिल्मांनी आमी कितें पळयता? विलन आनी हिरो. कित्याक विलन, कित्याक हिरो? तुमी कोणाची पार्ट घेतात? फिल्मां पळयतना तुमी कोणाची पार्ट घेतात सांगा न्ही. पूण जियेतना कित्याक विलनाची पार्ट घेतात? फिल्मां पळयतना आमी हर एकलो आमकां हिरो जाय, पूण आमी आमची जिणी जियेतना आमी जाता विलन. कोणा बरी? सवला बरी. कोणी दाविदा बरी जावंक कुशी वरिनात. देखून आमी संवसारांतले न्ही. आमी हांगासर जेजूक वळखली आसतना आमी जायचे आमच्या आत्मीक जिवनांत न्ही विलाना बरी, आत्मीक जिवितांत आमी जायचे हिरो बरी. आतां कायन आनी आबेल तांचे विशयान तुमी आयकला वय मू? 2 जण भाव. आनी तूं कोण हिरो आनी कोण विलन? आबेल हिरो आनी कायन? कित्याक कायन विलन? हांगा कायन आनी आबेलाचो जीव काडला, तांणी हिरो जायचे न्ही. पळया न्ही संवसारांत देवसार कितें करता आनी हांगासर सत कळी जातना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां कशें दाखोवन दिता पळया. आबेलाचो जीव काडल्या उपरांत कायन कितें जाता? उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 4 वर्स 6 ऐका. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 6. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय? आनी तुजें तोंड कित्याक बावला? कित्याक रागार जालाय? मात न्ही, कित्याक राग येवन तोंड तुजें बावला? तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. ताका कित्याक राग आयलो? कोणाचेर राग आयलो?
कोणाचेर रागायलो? तांदून चवथी आनी पंचवी वळय का? तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बोकरो आणि ताची सरब अर्पिली. आं. आबेल आणि ताची भेटवणी सरेस्पराक मानवाली. आबेल देवाक मानवालो, आबेलाची भेटवणी देवाक मानवाली. पूण कायनानी ताची भेटवणी ताका मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. देखून ताका राग येयलो. भावान बरें केलें, भावान कितें भेटयलेली बाली देवाक मानवाली, म्हजी ताका मानवंक ना, राग येयलो. राग कोणाचेर ताका? देवाचेर न्ही, आपल्या भावाचेर. सरस्पर जीव काडलो ताणे. कोणाचो जीव काडलो? भावान कितें केलां? ताणें बरें केलां तितलेंच. कांय नाक वायट केलें. फळ्यांनी कोणी एकलो बरें करता जाल्यार आमकां मोसर कित्याक? कोणाचें जिवीत देवाक मानवालां, ताची काणीक देवाक मानवाल्या, भेटवणी देवाक मानवाल्या. देखून देवाचें उतर आमकां सत्र दिता, आमी कांय ना बरी जायना ये. जोहांचें पयलें पत्र 3:12, 1 John chapter 3 verse 12, आमी कांय ना बरी जायना ये. जोहांचें पयलें पत्र 3:12, आमी कांय ना बरी जायना. आमी कांय ना बरी जायना. तो सैतानाच्या पक्षीक मेळिल्लो. कित्याक? आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो. आपल्या भावाकच ताणें जिशी मारलो. कित्या पासून ताणें भावाक जिवेशी मारलो? कारण कितें? ताची कृत्या खोटी आणि ताच्या भावाची नितीवंत जाल्ली. देखून फळ्यांनी कोणी बरें करता जाल्यार तें पळोवन आमी बरें करीचे शिवाय आज तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक हांगासर हाडलां देवान, न्ही वायट करूंक. देखून हांवें तें कांतार केलां, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, उलोवंक सोडनाका, तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ. हांगा कायन आसा, आबेल आसा. आमी कोणा बरी जायची? आमी कांय ना बरी वायट आजारीचे की आबेला बरी देवाक मानवची जिणेची. देखून विसवण आस. अच्छा सर वाचपानी आमकां एक विसवण आसा. हांगा देवाचें उतर आमकां आयको मेळटा, बरें आसा वायटय आसा. बरें आदरतले आसात, वायट आदरतले आसात. देव बरो, देव सार खोटो. तुम्ही न्याय एका जाग्यार मात्र तुमकां एक विसवण देवाचें उतर आयकून. त्याच प्रमाणे आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकोवया सामुएलाचें पयलें पुस्तक 26 सुरू जावन अखेर पर्यंत. दावीद सावलाचो जीव वांचयता. वयर कितें बरयलां? दावीद सावलाचो जीव वांचयता. दावीद आपल्या दुस्माना सोत्तो, वैरी सोत्तो जीव वांचयता. हांगा कोण दुस्मान आनी कोण देवाक मानवाल्लो पळोवया. दावीद थंयचो वयर सोडून गेलो आनी एनगेदीच्या कोट्यांनी रावंक लागलो. साऊल फिलिस्त्यांक धांवडोवन फाटीं आयिल्लो तेन्ना ताका अशी खबर मेळ्ळी. कितें खबर मेळटा सावलाक? दावीद एनगेदीच्या अरण्यांत आसा. खंय लिपोवन रावला म्हणून ताका खबर मेळटा. वो कित्याक हाच्या फाटीक लागला? साऊल दाविदाच्या फाटीक कित्याक लागला? दोगी अभिषिक्त भाव भयणीनो, सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत 10 वळी 1 ऐका. 1 Samuel chapter 10 verse 1. सामुएलान एक तेलाची शिसली घेतली आणि ताणे सावलाचे तकलेर तेल वतले. पळयांनी सामुएल हांगा पयलें हाका अभिषेक करता सावलाक, ताच्या तकलेचेर तेल वतलें. उपरांत ताणें ताका उमो दिलो आनी म्हळें, सरेस्परान तुका आपले परजे इस्रायेलाचो फुडारी कसो अभिषेक केला. पळय हाका अभिषेक केला. सावली अभिषेक्त. आनी त्यात सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत 16 वळ 13 ऐका. 1 Samuel chapter 16 verse 13. सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आनी ताका ताच्या भावा मदें माखलो आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो. दाविदाकी माखलें, मातनी दाविदाचेर पवित्र आत्मो देवन आयलो.
आणि उपरांत सदांच ताची सवे रावलो आणि सदांच दाविदाचेर तो पवित्रात्मा रावलो. दोगी अभिषिक्त, दोगांय कित्या लायला माकला कोणे सामुएलीन. पूण एकलो जाता दुस्मान आनी एकलो जाता देवाचो इश्ट. एकलो जाता मोसराळी आनी एकलो जाता मोवाळी. आणि कितें सांगता देवाचे उतर किर्तन 2 ओळी 1 आनी 2 ऐका. साम 2 वर्स 1 and 2 कितें घाला वयर बैरला. राष्ट्र सर्वेस्पर आणि तसो अभिषिक्त. सरस्परसो अभिषिक्त. सरस्परच्या अभिषिक्ता विशयान कितें म्हणटा देवाचे उतर. राष्ट्रां कित्याक उसांबळ जातात आणि लोक कित्याक व्यर्थ येवजण्यो करतात. सर्वेस्परा विरोध आणि ताच्या अभिषिक्ता विरोध पृथ्वीची राय उपराडतात. पळय न्ही सरस्परा विरोध आनी ताच्या अभिषिक्ता विरोध कोणी उपराटले रे. राय जावं दी मोनीस जावं दी किंवा याजक जावं दी कोणी जावं दी कित्याक उपराटतात. वाच मुखार. आणि फुडारी संघाता मेळून मांडणी करतात. कित्याक फुडारी सांगाता म्हणल्यात आनी सरस्वतीच्या अभिषिक्ता विरोध मांडणी करतात. सरस्वतीच्या अभिषिक्ता विरोध कोणें कितें केल्यार भाव भयणीन सरस्परस ताजे विरोध फरीकपण घेता. आमी वाचता किर्तन 105 वळ 15 Psalm 105 verse 15 17 हरी एकल्याक ऐका. Psalm 105 verse 15 म्हणून म्हज्या अभिषिक्तांक हात लायनाकात. म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाकात. म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेच वाईट करिनाकात. प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. तुमी जाणात आमी जत्त माये गांवांत जाल्लीं गडिता 6 वर्सां पयलें. भक्तिवंत याजक देवोत याजक घरांनी वचून भक्त वाडयल्लो याजक. आमच्या पिरगाची घेवच्या पयलें मिसावंटांनी आतां जायतीं वर्सां हळ्ळ्यांनी वचून चोरता परगट कन्न थंयसर रजेची वळख दिल्लो याजक आमच्या पिरगजेंत आसतना जाल्लीं गडिता. हंकारान आनी गर्वान पयशांच्या ग्रेस्कायच्या दळबारान सुमार जाण ताजे विरोध उपराटले. इतले उपराटले की एका ल्हानशा विशयाचेर ताजे विरोध बॅनरां घालयलीं. एकल्यान वचून आलतारी वचूनच तो देवाच्या वता दितना ताका ओडलो सापडलें. आनी एकल्यान वचून ताका गाळी येतल्यो ताजें नांव पाड केलें. आनी कोणें तें केल्लें तें चड काळ उरोंक नात. कोणें ताच्या आंगार हात घाल्लो तो उलपोन मेलो. कोणें ताका गाळी येतलो कॅन्सर जावन मेलो. आनी एकलो कितें जीव घातकान गेलो जुदासा बरी. हर एकलो नास जावन गेलो. तुमी चिंतू पुरो ताणें फारीकपण घेतलें की खंय फारीकपण घेवंक ना. आयले वर्स तो देवादेन जाला जावं पुरो 1 वर्स तो याजक. पूण ताजे विरोध उपराटलेले सकड नास जावन गेले. कितें बरयलें ना देवाचें उतर. म्हणून म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाकात. म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाकात. म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वाईट म्हज्या करिनाकात. प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. देवाच्या भक्तांक देवान विसलेल्यांक हांगा दोगी अभिषिक्त भाव भयणी न्हू. सावली अभिषिक्त दाविदी अभिषिक्त. पूण सावल कित्याक दाविदाचेर उपराटला. सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांत अवस्वर 18 आनी वळ 6 ऐका. फिलिस्तिनीक मारन पाटी येताना लोक दाविदाक पुगारता ओगळशिता ताका नांव वाडटा. हें पळोवंक जायनाका कोणाक सावलाक मोसोर ऐका. तो आपल्या सर कामांनी सफळ जातलो. कोण 1 Samuel chapter 18 verse 16 पर्यंत. फिलिस्तियांक जिवशी मारून दावीद परतो येताना स्त्रियो इस्रायेलाच्या सर शारांतल्यो भायर सरल्यो. देखो कोणी देवाक कितें म्हणटा महिमा हाडटाना कोणी ताका मुखार दवरताना ताका वयर दवरताना तुमी तिके पुरपूर नाकात तुमकांच वायट जाता. हांगाय थोडे फावटी आमी देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर देवाक मन वाल्ल्यांक तितके वयर दवरताना थोड्यांक इल्लो किच्ची मोसर वत देता. ताजें नांव काडलें म्हजें काडूं ना ताका खास वयर दवरलें म्हाका दवरूं ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां
अब्रामाक कसलो आशीर्वाद दिलो? तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांक. ती ओळ वाचून काड. मागीर हांगासर पाटये जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 3 काड. उत्पत्ती ग्रंथ 12:3. तुजेर आशीर्वाद घालतलेंचेर तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप तुजेर घालतलेंचेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. देखून तुमी जेन्ना म्हाका आशीर्वाद दितात म्हजेर पडलो आशीर्वाद तुमकां मेळटा. नाका गी. कोणी बरें बरें गायतात तांचेर तुमी तुमचो आशीर्वाद घालतना तांकां तांचेर पडलो आशीर्वाद तुमकां मेळटा. नाका गी. नाका. संवसारी मनशांक हें कळीत ना. आशीर्वाद जोडची बऱ्यांतली बरी वाट आमकां जेजून दाखोवन दिल्या. कोणी एक भाव या भयण बरें कर भक्तीन बवरतान ते मागणें करता. विनवणेच्या मागण्या वेळार जेन्ना तूं ताका आशीर्वाद दिताय आनीक बऱ्यान तुका देव उतार दिवंक, ह्या मागणें करूंक, ह्या गायन करूंक, ह्या संगीत खेळूंक, ह्या सेवा करूंक तुका देव आशीर्वाद दिवं न्ही म्हण तुमी मागा. ताजेर पडलो आशीर्वाद तुजेरय पडटा. आज फाटले 31 वर्सांत हांव हें सांगकार ना संभावेन देखून म्हज्या आशीर्वाद सोडून तेता सोडून तेता. कोणी बरें उतार दिवंक आयलें म्हणटाना कोणाक महिमा? कोणी बरें गायलें म्हणटाना कोणाक महिमा? कोणी बरी एक साक्ष दिली म्हणटा कोणाक महिमा? तांकां आमी पळयोन बरी साक्ष दिली, बरें उतार दिलें, बरें तुवें गायलें म्हणून तांकां आमी आशीर्वाद दितना आमचेर कितें पडटा? हें जाणा जाया. आतां वाच जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 3. तुजेर आशीर्वाद घालतलेंचेर तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवें आशीर्वाद घालतलो. हांवें आशीर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतलेंचेर आनी जर तर कोणी शिराप घालता तुजेर हांवें शिराप घालतलो. तो शिराप तुजेरच पडटलो. हांगा पळया. देखून आतां पाटये हांगा दावीद त्या फिलिस्तीनीक दुश्मन येताना स्त्रियो नाचतात आनी कितें म्हणटात? स्त्रियो इस्रायलाच्या सर शारांतल्यो भायर सरल्यो. एकली दोगांनी सकळ हाज्या फाटल्यान कोणा फाटल्यान? दावीदाक सर शहरांतल्यो भायर आयल्यो म्हणटा देवाचे उतार. आनी घुमाट धरून कांसाले वाजोवन आनी उल्हासाची बोब मान अळे घुमाट कान गेला, कांसाळीं कान गेल्यांत, गायन करतात, भोब मारतात आनी गायन करीत आनी नाचत नासन नासन साऊल रायाक मेळोंक आयल्यो. नासन नासन साऊल रायक मेळोंक आयल्यो आनी मेळोंक ताका आयल्या रे म्हणटात कितें? त्या स्त्रियांनी नासून नासून अशें गायन केलें. कशें गायन केलें? सावलान जिशी मारल्यात आपल्या हजारांक. सावलान मारल्यांत केवल हजारांक. दाविदान आपल्या 10,000. दाविदान मारल्यांत 10,000. दाविदाक 10 मार्क्स दिले आनी सावलाक 1 मार्क दिलो. कशें बघता? रायाक कशें बघता? राय कोण हांगा? दावीद की सावलो? ताका कितें जाता मुखार ऐका. सावलाक एकदम राग आयलो. पळया आनी गे हाका वयर धरलो म्हणून सावलाक राग आयलो आनी हे गायन ताका मानवालें ना. खंडीत मानवालें ना. कित्याक ताका पुगारूंक ना, ताका वयर दवरूंक ना, ताका वगडसूंक ना. ताणें म्हळें तांणी दाविदाक 10,000 दिले दाविदाक 10 दिले आनी म्हाका फकत 1,000. हय आवयने 10 चपाती एकल्या दिवन 1 चपाती आनी एकल्या दिल्ल्या बरी. तुमी वगैरे रावतात की सांगा? ताका 10 दिली, म्हाका 1 दिली, ती करपाली दिली. पळया न्ही गे भाव म्हणे कितलो ल्हान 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 कारणा खातीर आमी कितलो मोसोर पावता. साऊल रागार जालो मात्रणे मुखार म्हणटा आतां देवाचे उतार कितें सांगता ऐका. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय? त्या दिसा तावन साऊल दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. मोसोर त्या दिसा त्या घडये दाविदाक तो खंयच्या नदरेन पळयता? मोसरी नदरेन. मोसोर आसा गे आमच्या थंय पळयचे कोण्या विशयांत. देखून हांवें मिसाळ सुरवेर सांगलो व्हडलो सोर सगळें कानूड येता, नाच कानूड येता, तुजो संबंद तुटयता, तुजें बरेपणूच उमटून काडटा. मोसरा नदरेन पळोवंक लागलो मात्रणी मुखली वळ सांगता दुसऱ्या दिसा देवान धाडलेलो एक दुश्ट आत्मो सावलाचेर आयलो. पळया न्ही गे जेन्ना तूं इल्लोसो राग करता, इल्लोसो मोसर करता, इल्लेशें हगे, इल्लेशें पारीकपण, इल्लेशें ना बॉक्सांनी तूं दाखयताय तुजो मांव तयार आसा. कितें?
तू एकलोच नाही, हांव आसा. पौस घेवन येता, आनी की जायत्यांक मुसराळ्यांक घेवन येता, आनी की हग्यांनी बदलेल्यांक घेवन येता, रागिश्टांक घेवन येता, फारीकपण घेतलेल्यांक घेवन येता, म्हजे सैनंत घेवन येता म्हणटा कोण? तुमचो माव. कितें वाचलें न्ही माने? दुसऱ्या दिसा देवान धाडलेलो एक देवान दुष्ट धाडलेलो आत्मा एक दुष्ट आत्मा सवलाचेर आयलो आणि आपल्या घरांत तो आवेशान सैतान भरून बेश्टेंच असलो. घाल म्हणटा ताकाच जाता आनी घाल म्हणटा तो तुजे भितर येवंक तो पळयना. तूं इडें दिताना तो येता, तूं बागील उक्तें करताना मात्र तो येता. कशें पळय तुमी रुमांत रावतात, इल्लें बागील उक्तें दवरलें तें जळारी भितर येता तशें. कशें पळय तुमी जनेल बंद करूंक ना, बागील उक्तें दवरलें बरें कुंक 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 आयल्यो. दुष्ट आत्मा ताजे थंय आयलो. दुष्ट आत्मा तुज्या थंय आसतना पुराय दुष्ट मात्र न्ही, नश्ट मात्र न्ही, तुका कश्ट मात्र न्ही, संकश्ट मात्र न्ही, तुज्या थंय सर ताचे वायट मेळ्ळें अशुद्धपण कोटेपण हान घालतात. खंय इल्लें कोणें मेळ्ळें घालें तें पळोवन आनीकल्यान घालें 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 मेळ्ळें घालें कासादार राशी, कली राशी कासादार राशी. त्या दिसता देवसार ताजे भितर रिकता. आनी दावीद सदांच्या बरी सितार वाजयतलो. सावलाच्या हातांत एक बलो असलो. न्ही हांगा ताका दाविदा थंय कांयच मोसर ना, कांयच वायट ना, कांयच मेळ्ळें ना. बदलाक तो आनी कितें देवाक कितें करता? वाकांता, आनी कितें गितां गायता, सितार वाजयता आनी देवाची महिमा गायता. देखून तुका बरें करूंक गेल्ल्या वेळार थोडे फावटी कितें करतात? यारा म्हजे मोसर पावता देखून आमी बरें करचें रावयता ना भाव भयणी. मदर तेरेसाविशीं तुमी जाणात की जर्मन ग्रीव म्हणले एकली ती बायली तिजे विशीं कितें कितें बरयताली एका पत्रांत. कोणी घेवन मदर तेरेसा सांगलें तुजे विशीं कितें कितें बरयलां नाका जाल्लें हें पळय बरयलां म्हणटा. मदर तेरेसा तिका कितें बरोवंक आसा बरोवन सोड, आमकां कितें बरें करूंक आसा आमी बरें करनच रावया म्हणाली. कोणाक कितें करूंक आसा तें करून दी, आमकां कितलें बरें करूंक आसा करनच रावया म्हणाली. देखीन रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 12:21 कितें सांगता ऐका. रोमन्स चॅप्टर 12:21. रोमन्स 12:21 कितें म्हणटा? वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनात. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. पगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. वायटा वयर बऱ्यान तुमी जैत वरा. देखून त्या कंतारांत आसा न्ही वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक तोडनाका, मेळ्ळें करूंक दिनाका, सांबाळ तूं म्हाका, सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी उता तुजें परगट करूंक करपा. हातांक म्हज्या बळ दे, पांयांक म्हज्या त्राण दे, कुडीक म्हज्या घटाय दे, उर्बेन भर म्हाका, बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका, बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू सदां सिरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू सदां सिरो. देखून तो तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतर उलो दिता. मॅथ्यू 5:48 माथेवाच्या वांजलांत 5:8 आमी कोणा बरी जायचे ऐका. मॅथ्यू 5:48 जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जायचे सर कोणा बरी जायचे. म्हज्या देवा तस बरो रोसनार म्हज धनी कर, गल्या काळज मोग तुजो सदां सदां करूंक मोगाक देवा तुझ्या लागता काळी
मुझे तुका दित मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मुझे. हांगा दावीद सितार काडून घेवन कितें करनासा. दावीद सदांच्या बरी सितार वाजयतलो. हो पळय देवाक वाखानून तसा सदांचे बरी गायना करून तसा कीर्तनां गावून तसा. सावलाच्या हातांत एक बलो असलो. हांव दाविदाक वणटी किलयतलो अशी चिंतून ताणें बलो उडयलो. पळय थंयच एकलो देवाची स्तुती करतना आनी एकलो दुस्मान बालो उडोवंक पळयता. दुस्मानाचे उजे बाले आडोवंक तूं सकता म्हण देवाची उता सांगता की ना. एफेस गाना बैल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळ 15 गी 14-15. पाठी सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज सत जावन तुमचो कमर बांद आनी नीत जावन तुमचे हृदय कवच. सदांच पवर्ताची डाल घेया डाल घेया तवळ नश्ट दुस्मानाचे उज्या बले उजा बाले पालवंक तुमी सकतल्यात. हांगा उजा बालो न्ही हाजो हांगा काल म्हणटा द्वेशाचो बालो मोसराचो बालो. ओ कितें करनासा दावीद कीर्तनां गावन आसा वय मो कोणा वाकाणून आसा आनी थंय तसा लागीं लागीं तसात. बाल्यान दाविदाक ओनोदीक किळयता म्हणून बालो मारलो पूण कितें जालें. पूण दाविदान 2 पोटी ताचे तावन सुकोवन घेतले. सुकोवन घेतलें. कोणें राखलो ताका. तो सम्याच्या हातांत आसाय जाल्यार पळया न्ही कोणी कितले बाले उडोवन दीत ह्या जाळां उडोवन दीत तूं शिरकाताय. आजो बाबा आमी सावला बरी जायनाय आमी कायणां बरी जायनाय. मुखार वास. सावल दाविदाक भियेलो. हां त्या दाळा तुजें जैत आनीक चड चड आनी देवाचो आशिर्वाद तुजेर पडटा पडटाना आनीक चडीत मापान पडटाना और एकलो दुस्मान लजेक पडटा बाबा भयणीन. देखून तुजें बरें काम तुवें रावचें न्ही. ऐका मुखार. कित्याक सर्वेस्पर ताची सवय आसलो आनी सावलाक ताणें सांडुल्लो. सरस्प कोणाक सवय आसलो. दाविदा सवय आसलो आनी कोणाक सरस्पणाक सांडिल्लो. कित्याक सांडिल्लो. जेन्ना तुजें तें इल्लें तरी आशेतपण आसा कोटेपण आसा येपाताक आसा काळोख आसा देवसारा संबंद आसा देव तुका सांडटा. कितें दुश्ट आत्मो आमी वाचता सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वाद 16 आनी 14. 1 Samuel chapter 16 verse 14. सर्वेस्पराचो आत्मो सावलाक सोडून गेलो. सरस्पराचो आत्मो सावलाक सोडून वेता आनी सर्वेस्परान धाडलेलो सरस्परान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो ताका दुष्ट आत्मो सतावंक ताका लागलो. सतावंक लागलो. हो दुष्ट आत्मो ताजे तें आसलो देखून पळया न्ही गे सरस्पराच्या अभिशिक्ताक तो नाश करूंक वेता पूण नाश करूंक जायना भाव भयण. आपुणूच नाश जाता. सरस्वतीच्या अभिशिक्ता विरोध कोणी तुका हें करूंक येता जाल्यार ताका वायट करूंक येता जाल्यार कोण वायट करूंक येता ताकाच वायट जाता. आतां अभिशिक्त म्हळ्यार कोण. कीर्तन 2 आनी वळ थंय मूळ पाठ सकला कितें बरयलां 2.2 कितें बरयलां ऐका. कीर्तन 2 आनी सकला थंय अभिशिक्त. अभिशिक्त म्हळ्यार अर्थ कितें. एब्रे भाशेन मसिया. मसीहा म्हणटा आमी. ग्रेक भाशेन क्रिस्तोस आनी ग्रीक भाशेन क्रिस्तोस म्हणटा. तेलाचे माखणे वरवीं रायाक राजपदवी मेळटली. पदवी मेळिल्लो. तेलाच्या मागणे वरवीं पदवी मेळिल्लो. रायांक मागतना राय पदवी. देवाच्या सेवाकांक मागतना देव पदवी. देवाची पदवी. सोलोमन रायाक मागलो ताका कोणाचेर पदवी मेळ्ळी. लोकांचेर वय सगळ्या देशाचेर वय की न्ही. पूण दाविदाक मागलो त्या दाळा लोकांचेरय पदवी मेळ्ळी मात्र न्ही. पळया न्ही गी ताका मागल्या वेळार तो देवाचो सरस्पराचो सेवाक देखून सर वायटाचेर कोटेपणाच्या सगळ्याचेर ताका पदवी. देखून क्रिस्तोच म्हणटा. क्रिस्त म्हळ्यार एनॉयंटेड. क्रिस्त म्हळ्यार मागलेलो. क्रिस्त म्हळ्यार तेल आयल्लो वय जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरलो जेजू तो कितें जालो क्रिस्त जालो. ताचे पयलीं तो कितें जावन आसलो जेजू जावन आसलो. आतां मुखार वाचतय आनी कितें जालें दाविदाक. देखून सावलान ताका आपणातावन पयस केलो आनी ताका सहस्रप्रती नेमलो. केदाळ तुका पळय हेरांचो मोसर तांकां पयस करताय तांकां तूं पयस दवरता. तांचे तावन तूं पयस वताय मात्र तांकांय तूं पयस दवरताय. इल्लो तरी कितचे मोसर आसा जाल्यार ताका मेळोंक नाका ताचे कडेन उलोवंक नाका ताका पळोवंक नाका ताजे विशयांत आयकोवंक नाका. हांगा सावलान तशेंच केलो ताका पयस दवरलो. दावीद झुजान सैनिकाचे मुखेलपण घेतलो.
तो आपल्या सर कामांनी सुफल जातलो, कित्याक सर्वेस्पर ताची सवय आसलो. परतून सांगता देवाचे होता कित्याक तो सुफळ जातालो. देखून कोणी सुफळ जाता जाल्यार जावनूच तसं जाल्यार तुझ्या म्हणजे आमच्या मोतींची तो सुफळ जावं कारण सरस्वताची सवय आसा. जुजे सुफळ जालो कित्याक आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 30 आणि 7 वळ 3 कितें सांगता. जुजेचे भाऊ ताका पळय रागान मोसरान हा ज्ञान पळयताले की देवाचे उतर सांगता. इस्रायल आपल्या हेरा पुताचो केल्ल्या प्रस जुजेचो चड मोग करतलो, कित्याक तो ताचे उतर प्रायर जल्मालो. ताणे ताका लांब हाताचो एक दगलो करून दिलो. जाकोबान आपल्या पुता जुजे खातीर लांब हातांचो एक दगलो दिलो म्हणून ताच्या माथ्यार प्रायर तो जल्मालो. देखून आपलो बापूय आपल्या हेरा पुताचो केल्ल्या प्रस जुजेचो चड मोग करतलो ते ताच्या भावांनी पळयलें. देखून तांणी ताका इतलो द्वेशिलो की द्वेशिलो. राग हगे मोसरो द्वेष कपटपणी सकट पळयानी गे बाबा. देखून हांगा पोरची जाल्ली वस्तरी तरी पुरा आमी हांगासर गुंडायच्यो शिकोवणी, मस्रा विशांती शिकोवणी, परीकपणा विशांती शिकोवणी, नाबोक्षणा विशांती शिकोवणी, हग्या विशांत, अहंकारा विशांत, गर्वा विशांत, पोटी विशांत पुराय देव सारा संबंध जालें कितें आसा पुराय उस्तून काडलां पोर. देखून जायत्यांक पोरच्या रितीन पयले फुटी सकळ्यांनी एक उद्गारला सगळें कितें काडलें मेळ्ळें आसलें अशेंच पोवन आसलें हे पोटी पुराय खाण उडयलें. एक म्हणजे त्या कंतान तसा न्ही हांव पातकी ओड पातकी काळो कांची येवस महापात हांव पातकी ओड पातकी काळो कांची येवस राग मोसर हगे काळजात दर स्वार्थांकार गर्व सकडांक दा राग मोसर हगे काळजात दवरून स्वार्थांकार गर्व सकडांक दाखोवन हलशीक चिंतना मोतेंत आटोवन हलशीक चिंतना मोतेंत आट बोरशी कामां केल्लो ओडपात बोरशी कामां केल्लो हांव पातकी ओडपातकी काळो कांची येवस महा. हर एका कामान तो सुफळ जातालो कित्याक सरस्वताचे सवय आसलो. दावीद इतलो सुफल जालो तें पळोवन सावल ताका भियेलो. पूण इस्रायेलाचो आनी जुदाचो सगळो लोक दाविदाचो मोग करतलो, कित्याक तो झुजान तांचे मुखेलपण घेतलो. देखून देवान तुका आशिर्वाद दिला जाल्यार तुजे खातीर न्ही लोकां खातीर. आतां कोणाय हांगा खंयचेय देणे दिलां जाल्यार तें ताचे खातीर तिजे खातीर न्ही लोकां खातीर. आनी जितलें तूं तें देणे देवान दिलो आशिर्वाद बेसांव तूं आपल्या परजे खातीर तूं गळसिताय तितलो तुका परजेचो मोग मेळटा. पूण स्वार्थान तूं तुजे खातीर तें दवरताय कोणी तुका लायक करेन. तुका तुमी आयकलां जावं पुरो रिसर्च सांगता साबार जाण स्त्रियो बरें बरें न्हेसतात जाणांगी कित्याक तुमी सांगतात कित्याक जायत्यो स्त्रियो बरें बरें न्हेसोन येतात कित्याक सोबीत दिसोंगी हेरांक मोसराक घालून. आनी जितलें तूं हेरांक मोसराक घालता तितलो तो लोक तुका पळोवन तुका पयस करता तुका लागीं करिना. पूण जितलो तूं सादो बळो तितलो लोक तुका लागीं करता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 5 ऐका. मॅथ्यू 5:5 सादी बळी कितली बागी सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. परतून वास सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज. देखून शो ऑफ म्हणटा आमी करूंक वचनाका. लोक आतां आमकां कितें म्हणटात शाबासकी मान या कितें म्हणटात गौरव मेळा. जितलो तूं खालतो जितलो तूं लोकां मोगाळ. देखून सांपावल्या का गाड्या म्हणटा न्ही फिलिपियन चॅप्टर 1:8 गी म्हणून फिलिपिकारांक बरोवन आवाजवर 1:8 क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालेला आशेता पळया म्हणून ऐका. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान कोणाच्या मोवाळ मोगान जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवूच जाणा.
लेकिन भेसावांनी आशिर्वादावनी सगळं कितें जावन आसा लोकांक तुज्या एकवटान दवरूंक मोगान दवरूंक एकच वाट मोग जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान म्हणटा. लेकिन मदर तेरेसा त्या मोवाळ मोगान सगळ्यांक आरोन धरतले फटलून धरतले सगळ्यांची सेवा करतले. देखून हांगा दावीद तितल्या तूं बरलो देखून तो सफळ जातलो मात्र लोकां मोगाळ जालो देखून हें पळोवंक ताका जायना. देखून आयच्या पयल्या वचपान कितें करता वो ताका सोदून वेता खंय ती येन गेदीन खंय लिपोन रावला खंय एनगेदीच्या कोट्यांनी रावंक लागलो. कित्याक बिहान वो राय ताका दाविदाक खबर मेळ्ळ्या ताज्या इश्टातावन खबर मेळ्ळ्या जोनातानातावनस सोदता म्हणून त्या खंयच्या माट्यांनी एनगेदीच्या कोट्यांनी म्हळ्या थंय कितें आतां मागीर ऐका. साऊल फिलिस्त्यांक धांवडोवन पाटी आयलो तेन्ना ताका अशी खबर मेळ्ळी दावीद एनगेदीच्या अरण्यांत आसा. साऊलान अख्ख्या इस्रायलांतल्या विंचून काडलेल्या 3000 मनशांक घेतले आनी दाविदाक आनी ताच्या मनशांक सोदूंक रानवट बोकट्यांच्या कटपाशी गेलो. म्हळ्यार खंय दावीद आसा म्हणून ताका खबर मेळटा सगळी 3000 लोकांक घेवन येता. एकलो आसा दावीद आनी वो 3000 घेवन येता आनी वो राय सैन घेवन येता. जाल्यार देवाच्या सक्ते विरोधी आजे बोळ कांयच न्ही कितेंच न्ही. हें तुमच्या मतीन घेसे आसा न्ही किर्तन 91 आनी ओळ 9 दागी तुजे कुशीक 1000 जण मरून पडते तुझ्या कुशीक 1000 जण मरण पडतेत आणि तुझ्या उजव्याक 10,000 तुझ्या उजव्याक 10,000 मरण पडतेत तरी तुझे सरशी कसलेच वाईट पावचे ना. वळ्यान गी दाविदाक बदलाक दाविदाच्या हातांत तर देव ताका सांपडयता म्हळ्यार हातांत पडचे बरी करता. मुखार ऐका. साऊल फिलिस्त्याक धांवडून पाटी आयलो तेन्ना ताका अशी खबर मेळ्ळी दावीद एनगेदीच्या अरण्यांत आसा. साऊलान अख्ख्या इस्रायलांतल्या विंचून काडलेल्या 3000 मनशांक घेतले आनी दाविदाक आनी ताच्या मनशाक सोदूंक रानवट बोकट्यांच्या कटपाशी गेलो. तो वाटे बगलेक आसलेल्या बकऱ्यांच्या गोट्या लागीं पावलो. थंयसर एक दोलू आसली आनी आपली सैमाची गरज करूंक साऊल तांदू भितर सरलो. कित्याक वयता भितर समजालें तुमकां सैमाची गरज कितें म्हणून. बेल मारतना पळय तुमी धांवतात बोट दाखोवन इस्कालान बेल मारतना बोट दाखोवन धांवना ते तशें तो सैमाची गरज तिरसूंक येता. तेच दोलीच्या भितरल्या भागांत दावीद आनी ताचे मनीस बसून आसले. बसून आशिल्ले ताका खबर ना सावलाक खबर ना. दाविदाच्या मनशांनी ताका सांगले हांव तुज्या दुस्मानाक ऐन वेळवो अरे देवान सांगला न्ही हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घालतलो म्हणून पळय दुस्मान कशें तुज्या हातांत पडोवंक आयला म्हणून पळय. हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर. अशें ज्या दिसा विशीं सर्वेस्परान तुका सांगले तो दीस आज पावला. दावीद उठलो आनी लिपसोर्या ताणें सावलाच्या दगल्याची देग कातरली. पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हूण दाविदाचे अंतस्कन कांतोंक लागले. थंय तो सुरसुरता ताणें केवल देग कातरली आनी खंयच्या गरज कारणा खातीर ताणें कातरली उपरांत तुमकां कळटा. तूं म्हज्या हातान पडुल्लो जाल्यार हांवें तुजेर बारीक फोन घेवंक ना म्हूण दाखोवंक सांगूंक जाल्यार हांगा ताका पळय कांत येता. हांगा एक परचय नरिलिंगांत अनेक शिकोन आसले पाताक आनी कांतोनी म्हणून. देखून भावश्यांनी परत परत उडास करता आनी मारा काडप्पा पळयतना ताका उडास येता खंय कावळो पळयतना ताका उडास येता खंय मात्र न्ही कोली पडटाना ताका उडास देखून कांतवनी अय्यो हांवें ताज्या खंयचे दगल्याची एक पोंत कातरली म्हणली कांतवनी ताका दोस्ता. आनी ताणें आपल्या मनशांक म्हळें म्हज्या धन्याक सर्वेस्पराच्या अभिषेक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जावं. परतून तितली इल्लीशी कांतवनी येताना ताका फळ कितें बगता सर्वेस्पराचो अभिषेक्त तो. दाविदाच्या मतीन तो कितें आसा राय कोण तो साऊल कोण आनी की अभिषेक्त वय मू एक पोवटी अभिषेक्त म्हळ्यार सदां काल अभिषेक्त. हांगा दावीद कशें पळय आनी त्या अभिषेक्ताचेर हात उबारूंक अयो म्हाका तूं दिनाका कशें मागता पळय दावीद.
आनी ताका जिशी मारलो जाल्यार दावीद ताचें अभिषिक्त पोवन ताचें कितें म्हणटात माखणी ते लावनी तो होगडायतो. सावलान होगडायल्ल्या बरी देखीन सबारपटी आमकां जावचें बरेंपण आमी होगडायता येसवरी हेरांचो मोसोर चिंतून घे, हगेन दवरून घे, फारीकपण घेवन घे, हेरांक वायट मागोवन घे, आमचें अभिषिक्त पोवन आमी होगडायता भाव मिनीट. देखून केदाळ सांगचें डोंट लूज युअर एनॉयंटींग. ह्या संवसाराक पळोवन दुस्मानाक पळोवन आनी कोणें सांगलें देखून तुजें अभिषिक्त पोवन होगडाय नाका. दावीद आतां शिका आत्मेक आमी सावला बरी जावचें नाका, दाविदा बरी जायची. आमी झुजेच्या त्या 11 जाणां भावां बरी जावचें नाका, कोणा बरी जायची. आमी खायना बरी जावचें नाका, कोणा बरी जायची. आमी जुदासा बरी जावचें नाका, कोणा बरी जायची. जायते आसात, कितले धाकले आसात. मुखार या उतरांनी दाविदान आपल्या मनशांक आडयले आनी सावलाचेर आक्रमण करूंक तांकां दिलें ना. पळया न्ही ताजे मनीस तयार आसात. दाविदाचे मनीस आमकां सोड, तूं वगेस थंड बस, आमकां सोड म्हणून जायते जाण तुमच्या पक्षान जावं पळय अशें झुजोंक रेडी आसात. या तुमच्या वैरी विरोध, शत्रू विरोध ते कितेंय मांडणी करून गी, तांकां नाश करून गी. आतां आमच्या मंगळुरांत कितले जावन आतां गी अवकाश पळोवन सोदून सोदून न्ही गी, एकल्यान मारलो म्हणून ताच्या कुटुंबाच्यांक गी आनी कोणाच्या मारूंक गी म्हणून कितले कितें म्हणटात अवकाश सोदून लिपोवन रावन म्हणल्यार बरी. पण देवाच्या मनशाक हे देवाक मानवाना. 1 Timothy chapter 6 verse 11. तूं देवाच्या मनशा, देवाच्या मनशा हें गरजेचें. आनी तूं कोण? देवाचो मनीस वयतर. तूं देवाच्या मनशा. या सर संगतीक पाठ कर. संवसारी संगतीक पाठ कर. नीतीसो, भक्तीसो, विश्वासीपणाचो, माया मोगासो, सोसनिकायेचो आनी बळेपणाचो पटलाव कर. तूं देवाच्या मनशा. हांगा दावीद देवाचो मनीस, तिमोथी देवाचो मनीस, पावलो देवाचो मनीस. हांगासले हांव आनी तूं आमी देवाचो मनीस, देवाची मनशा. देवसारची पिळगी जाल्यार ना तुमी कितें करीत. सोडिना तुका, काडटा तुका, पळयता तुका, चिरता तुका, पुरता तुका, पुराय येता मागीर. आतां पाटयेन मुखार वास. दावीद कितें करता? साऊल दोलींतलो भायर सरून आपले वाटेक लागलो. दावीदय दोलींतलो भायर सरलो आनी साऊलाक उलो मारून ताणें म्हळें. पळया न्ही ताजी ती गरज थंयसून भायर वेताना, दोलींतलो भायर वेताना दावीद ताच्या फाटल्यान वेता आनी साऊलाक कितें म्हणटा? राया म्हज्या धन्या. साऊलान पाटी घेवन पळयले आनी दाविदान सश्टांग पडोवन ताका नमस्कार केलो. पळया न्ही थंय कितलो खालतो जाता. पळया राय ताका जिशी मारूंक आयला पूण दावीद ताका उलो करता, मात्र सश्टांग पडोवन ताका नमस्कार करता. दाविदान साऊलाक विचारले, दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगता त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकताय? कोणाचें आयकून कालच हांवें ल्हानशी सक्स आयकली, ल्हानशी सक्स हांवें भाव एंड्रू कितें मागीर फॉरवर्ड केली. तुमी जाणात भाव अंकीत तो सजवान, तो तशेंच पयलें देवाचें उतार ताणें ताका मेळिल्लें एका बऱ्या गुरू तो, बऱ्या देवाचें उतार दितले एका देवाच्या मनशा तो. ताजे उपरांत ह्या भावा विशयांत त्या गुरूक कोणें कितें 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 सांगून सांगून तांकां दोगांयकी पयस केलें जाल्यार वो देवान मागलेलो विंचलेलो भाव ताजे कडेन मागोंत आसलो मात्र न्ही एक फावटी कितें जालें, तो गुरू थंयच तो देवाच्या उतार दिवच्या त्या दिल्ली एका शहराक आयिल्ल्या वेळार ताणेंच गुरून साका उलो केलो गे, हांव अशें दिल्लींत आसा तरी म्हाका मेळोंक जाय म्हणून ह्या भावान अंकितान ताका फोन करून सांगलें. मात्र न्ही तो आनी ताची बायल वचून त्या गुरून कोणें पळय तांकां देवाचें उतार दिल्लें ह्या भावाक अंकिताक, त्या गुरूक वचून मेळोवन तांणी घोव बायलांनी दोगांयन ताजे पांय धुले आनी ताजो आशिर्वाद घेतलो. देखून आज म्हणचे न्ही पळया न्ही कोण कितें कितें सांगतात तांणी होगडायलां भाव बीन. पावलूच्या काळार साबार जाण ताजे तोंड विंगड जाले, पयस गेले, तांणी सगळें होगडायलें पूण तो कोण ताका विश्वास रावले ते आशिर्वादान भरले. तिमोथी जावं दी या आनी कोण तुमी जाणात ताचे सांगत आसले जायते हांगाय दाविदाचेर आशिर्वाद देंवोन येता.
कित्याक तो वाईट करूंक वचना बदलाक कितें म्हणालो राया धनिया दाविदान ताका विचारले, दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशी सांगता त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकता? कोणाची कित्याक तूं आयकता आसा बार सांगता कितें जाता कन्नारे कंडरू परांबरीस नोडबेको म्हण आमकां कळीत असल्या रे कालच की म्हाका कोणे एक पेरिया धाडले हांवें सांगलें हळे आनी फोन करून सांगलें हांवें सांगलें कोणी सांगलें म्हणून आमी पत्योच्या सारकेंगी आमी त्या मनशाक वचून कोणा विशयी सांगलां ताजे कडेन इसान पळया देखून भाव भयण सबार फुडें कितें जाता कोणें सांगलें म्हणून तिस्स आमी करता फायस करता हाका सांगता ताका सांगता मागीर म्हणटात न्ही दोगांनी सांगलें सत म्हणून 7 जाणांनी सांगलें सत म्हणून चिंतून त्या देवाच्या मनशा विरोध आमी कितें कोणें सांगलें देखून तें सत म्हणपाक येता ह्या फुडें तशें जावंक दिनाकात कोणें सांगलें देखून तें सत म्हणून घेनाकात हांगा दावीद कितें म्हणटा कोण कितें सांगता तें तूं कित्याक पात येता सर्वेस्परान तुका ते दोलींत म्हज्या हातांत घालो ते तुवें आजच तुज्या दोळ्यांनी देखलें तुवें पळयलें न्ही हें कोणें तुका सांग तूं सरसपर्यंत तुका आज म्हज्या हातांत घाला ह्या दोलींत हांवें तुका जीवशी मारूंक जाय म्हूण थोड्या मनशांनी म्हाका सांगलें पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो हांवें म्हणलें हांव म्हज्या धनयाचेर म्हजो हात उबारचो ना कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषिक्त हांव उबारचो ना तो सरस्वतीचो अभिषिक्त देवान ताका विंचला देखून कितेंय करूंक आसल्यार देव करता हाजे पयलीं सांगूं ना कितें आमी वाचता रोमकारां वयल्या पत्रांत 12:18 आनी 19 ऐका रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19 रोमन्स 12:18-19 साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते बरी समेस्त लागीं समाधानान जियेया म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फरीफण घेवचे न्ही बिलकुल परीकपण घेवचे न्ही ते देवाच्या क्रोधाक सोडा सांगता न्ही उतर देवाच्या क्रोधाक सोडा फरीकपण घेवचे म्हाका सोडा हांव सुद्दां पाटी फारीक करता म्हणा कोणें म्हणटा सर्वेस्पर म्हणा कोणें ते मागीर मुखार वास ताजे पयलें मन्यू आवस्वर 25 21-22 मन्यू आवस्वर 25 25 वर्स 21-22 प्रोवर्ब चॅप्टर 25 21-22 तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका खावंक दी तान येता जाल्यार पियोंक दी तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी अशें तूं ताच्या माथ्यार जळते इंगले घालतलोय आनी सर्वेस्पर तुका इनाम दितलो आतां पाटी मुखार वास 19 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19-20 म्हज्या मोगाचेनो तुमी बिलकुल फरीकपण घेवचे न्ही देवाच्या क्रोधाक सोडा फरीकपण घेवचे म्हाका सोडा मुखार हांव सुद्दां पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर बदलाक आच्या की वर्ते पवित्र पुस्तकच म्हणटा पुस्तकच सांगता तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी तो तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी तुजो दुस्मान तुज्या मुखार येता कशो पळय हांगा सावल आयलो दाविदा मुखार ताका खावंक दी ताका जेवंक दी ताका पियोंक दी आनी अशें केलें तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडा घालतले हांगा दाविदान तेंच केलें आतां पाटी वचून वास ते धाडा पळय वो सावल कशें रडटा आनी म्हणटा सांगता आयका आनी बरें करन ताज्या तकलेचेर माथ्याचेर उज्याचे कितें म्हणटात केंडा जळचे बरी केली म्हज्या बापा पळय तुज्या दगल्याची देख म्हज्या हातांत आसा तुजो जीव काडूंक म्हाका अवकाश आसलो संदर्भ आसलो तुज्या दगल्याची देख हांवें कातरली तरी तुजो जीव हांवें काडूंक ना देखून म्हज्या मनांत कांय वायट वा घात ना म्हूण तूं दुबावावेन ओळखून घे हांवें तुजे विरोध पाताक करूंक सगळो संवसार ताजे कुच्च पाताक तोळ्या मुखार दवरून म्हणटा न्ही पूण ताजे ती पळया न्ही कितले नितळ मन कसो तो पवित्र बरयल्लो उपरांत संपून ताना फाटल्यान जिवीत साणून कशें पळया न्ही तुजो जीव हांवें काडूंक अवकाश आसलो जाल्यार काडूंक ना हांवें तुजे विरोध पाताक करूंक ना तरी म्हजो जीव काडूंक तूं पास म्हणटाय पूण तूं कित्याक पास म्हणटाय म्हजो जीव काडूंक सर्वेस्परस म्हजी आनी तुजी नीत करूं सर्वेस्परस तुजें फारीकपण घेवं पळय सांगता न्ही फारीक पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो सरस्वत तुजें फारीकपण घे पूण हांव म्हजो हात उबारचो ना सिराक चॅप्टर 28 वर्स 1-3 ऐका सिराकाच्या बुकांत अवसर 28 वळी 1-3 सिराक 28 वर्स 1-3 तरी पातकी तांकां वेंग मारता सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्याचें फारीकपण घेतलो तूं फारीकपण घेताय जाल्यार सरस्पर तुजेर फारीकपण घेतलो कित्याक तो ताच्या पातकाचे लेख दवरता तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या पातकाचे लेख दवरता तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बक्षतली पळय न्ही ताणें पळय दाविदाच्या पाताक बक्षालें गी ना
ताजो जीव काडलेले बगसत आहले. सावलाचो जीव काडले जाल्यार दाविदाची पदकां बगसती आहले. हांगा देखून तुज्या दुस्मानांक वायट करून तुका जायते अवकाश आसा, ताज्या बदला तूं तांकां बरें करतना तुजीं पदकां बगसत. जितलें बरेंपण पूण म्हणटा आमी, पूण वयमू कालतेपण, बरेंपण, सादेपण, विश्वासीपण आनी विधेयपण वंगी हें पूण पूण कितलें पूण तूं आदारताय तितलें पूण आदारता आदारता तुजीं पुरा पदकां कशीं वेतात म्हळ्यार सिराक चॅप्टर 3 वर्स 14-15 ऐका. वतांतल्या हिमा बरी ती वितळटली खंय. वतांतल्या हिमा बरी. सिराक 3 वर्स 14-15. तुज्या कश्टाचे दिसा देव तुजो उगडास करतलो. वतांतल्या हिमा भशेन तुजी पदकां वितळटली. वतांतल्या हिमा भशेन तुजीं पदकां वितळटली, पिगळटली. असं पळय न्ही बा मनीनो, जितलें बरें आदारताय तितलें तुज्या पदकाचेर लेख तो धरिना. आज साबार जाणांक हें कळीत ना. आमी चिंता खाली थोड्यो रिती रिवाज नियम कायदे पडल्यार आमचे पुराय बगसता ना. जितलें आमी बरेंपण आदारता तितलें बरें आमी उलयता, बरें चिंतता, बरें पळयता, जितलें बरेंपण देवाक मानवाचें जिवीत आमी जियेता तितलें आमची पदकां तो लेखाक धरीन. देखून आमी दीस वेतना बरें आदारूंक पळयचें न्ही, वायट आदारूंक. देखून कोणाक वायट मागा नाकात. मुखार ऐका. कोट्यान तावन भायर सरता कोटेपण अशी एक पुरातन संगणी आसा. न्ही आतां कोट्याक तावन भायर सरता कोटेपण कित्याक? सावला थंय कोण आसलो? कोटो आसलो, दुश्ट आसलो. उडो लायकान दुश्टोत्म. दुश्टोत्म म्हळ्यार कोटो आत्मो, अशुद्ध आत्मो. कोट्या तावन भायर सरता कोटेपण. पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. पूण दाविदा थंय कोटेपण ना, बरेंपण, पवित्रपण, भाग्यवंतपण, नितीवंतपण, सादेपण, विधेयपण, भक्तीपण, देवासपण, मनशापण, बळेपण. देखून हांव तुजेर हात उबारचो ना. इस्रायलाचो राय कोणा लागीं लढाई करूंक भायर सरला. तूं कोणाची पाट धरून येताय? एका मेल्ल्या सुन्याची वा एका उल्केची? सर्वेस्परस म्हूण सिबीदार जावं आणि तो मुजे आणि तुजे मध्ये न्याय निर्णय करू. सर्वेस्पराच्या हातान घालता पळय, मुजे मध्ये तुजे मध्ये कोण नीत करू, न्याय करू. इतलेंच जालें, मुक्त जालें. शांत राव. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही गे एक्झोडस चॅप्टर 13-14 आमी वाचता न्ही गे. निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 14 मोइजेन जाप दिली, भियेनाकात, थीर रावा. आणि हांव सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवच्या खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. सर्वेस्परच तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावा. तिका सर्वेस्पराच्या हातान घाला बा म्हण. कोणीय कितें वायट केलां चड काळ वचना. पूण आमी कितें करता, देवाक देगेक दवरता. हांव पळयता, आमी झुजता आमी पडटा. आमी कोंडिल्ल्या पोंडांत आमीच पडटा. आमी गेल्ल्या पासांत आमी शिरकाता. आमी उडयल्ल्या जाळांत आमी वचून पडटा. तुम्ही शांत राहा म्हणटा देवाचे. दाविदा बरी. देखून दाविदान कितें म्हळें? सर्वेस्परस तुजे मध्ये सर्वेस्परस मुन्सिबीदार जावं आणि तो मुजे आणि तुजे मध्ये न्याय निर्णय करू. तो न्याय निर्णय करू. तो सुविचार करू. म्हजो पक्ष घेवं आणि तुज्या हातांतलो म्हाका वाटोवन म्हाका नीत करून दिवं. हांव सर्वेस्पराच्या पक्षांत आसा जाल्यार सर्वेस्पर म्हज्या पक्षांत आसा. देखून हांगा दावीद म्हणटा म्हजो पक्ष घेवन म्हाका नीत कर. नीत जाल्या की ना दाविदाक मागीर? तुम्ही मागीर कळटात न्हू तो कसो सावल कसो लायक मोरान मेलात. आपणाच्यात बाल्यार पडोन ओमते पडोन कसो नाश जाला. पूण दाविदाक देवान राखलो की ना? राखलो. मारनी 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसलो. आपल्या परजेचेर ताणें राजवटके चलयली. मारनी हर एका झुजान तो जिखलो. ताका मानवाल्लो जावन. दावीद कोण? आमी वाचता न्ही खंय तें एक्ट्स चॅप्टर 13 वर्स 22 गी. उपरांत देवान ताका सांडलो आनी दाविदाक ताचो राय करून उबारलो. ताचे विशय साक्ष दिवन देवान म्हळें. कोणाक सांडलो हांगा देवान? साऊलूक सोडलो आनी येसेचो पूत दावीद म्हज्या माना संगडो म्हाका मेळ्ळा. देखून आमी कोणा बरी जायची? म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिनच्या संवसार. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदिनच्या.
आसरो म्हजो हर काळार त्या जीवन आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट त्या जीवन म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी आतां तितलो आमी जेजू मोग करता जाल्यार आमी जाता दाविदा बरी जेजूच्या मना संगडो हांगा दावीद जालो देवाचो मना संगडो ताज्या मना संगडो म्हळ्यार देवाक मानवाल्लो पळय न्ही कशें अभिशिक्ता विरोध कोणीय उठल्यार तांकां देव सांडटा आनी अभिशिक्ताक राखता हांगा दोगी अभिशिक्त पूण एका अभिशिक्तान जेन्ना बऱ्या आदारचें सांडून वायट आदारलें ताजें पवित्रपंत वगडयता अशुद्धत्म दुश्टत्म येवन ताजें तें बिडार करता पूण हांगा दावीद देवाक विश्वासी रावता आनी मुखार कितें जाता दाविदान सावला लागीं ही उतरां उलोवन जाताच सावलान म्हणलें म्हज्या पुता दाविदा हो तुजो ताळो आनी सावल व्हडल्यान रडोंक लागलो ताणें दाविदाक म्हणलें तूं म्हजे प्रास चड नितीवंत पळय न्ही कोण जिखली नीत जिखली की ना सत जिखलें की ना मोग जिखलो की ना उजवाड जिखलो की ना बरेंपण जिखलें की ना खंडीत जीक इल्लो वेळ लागतालो तितलेंच जीक सताची जीक मोगाची जीक उजवाडाची जीक नितीची म्हजे वरवीं तूं चड नितीवंत कित्याक हांवें तुका वायटान फारीक केलें आसता तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें पळय न्ही हेंच उतर मागीर पावलान कशें कांडेला वडो लायक केलें म्हणून पडटा वाचतें रोमन्स चॅप्टर 12:21 तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें हांवें तुका वायटान फारीक केलें म्हूण कशें सांगता आपल्या सावला वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाका देखून हांगा दाविदान केल्लें परत आमी उडासा काडटा वायटान तुका पाडाव करूंक दिनाका बगार बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरा आतां पाटीवर मास तुवें म्हाका वायटान हांवें तुका वायटान फारीक केलें आसता तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें तूं म्हजे सवे कितल्या बऱ्या तरान चल्लाय म्हूण आज तुवें दाखोवन दिलें सर्वेस्परान म्हाका तुज्या हातांत घालो जाल्यार तुवें म्हजो जीव काडलो नाय कोणाय एका मनशाक आपलो दुस्मान मेळ्ळा जाल्यार तो ताका सुरक्षीत वचूंक दीत पळय न्ही सावल कसो मनशा सैमाचो मात न्ही संवसारी पदवी राय अधिकार रावळेर आनी कितें रायपण कशें न्ही इल्लीशी आमकां एक पदवी मेळटा अधिकार मेळटा आमी पुरो आमचें कितें म्हणटात अभिशेक पोवन आमी होगडायता बाबा जायत्यांनी होगडायलां अशें देवाच्या सेवकांनी इल्लें रेकॉग्निशन मेळ्ळें इल्लो पदवी मेळ्ळी इल्लो अधिकार मेळ्ळो इल्लें कितें उन्नाचो स्थानाचेर ताका दवरलो आमी संवसारी जाता पूण हांगा दावीद पवित्रात्म्यान बरलो संवसारी जायना बदलाक तो आनी चड आनी चड हाजे पयलीं आयकलां न्ही येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या राय जाल्ल्या उपरांत तो कितें खुशी व्हरता कीर्तन 27:4 एक पटी वाचून काड सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंचा मात रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सबाई पळय रावले रावंक तो आशेना लोकांचेर पदवी अधिकार अहंकार दाखोवंक तो आशेना सर्वेस्पराच्या मंदिरांत रावंक हांव आशेता सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक सर्वेस्पराची सबाई पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत बसोवंक नियाळ करूंक हांव आशेता पळया न्ही एक मन पळया केदो बरो एक दाखलो काही हे न्ही काल म्हणटात कट्टू कथे न्ही देवाक विश्वासी रावलो एकलो सेवाक आनी देव कसो ताका विश्वासी रावलो तूं देवाक विश्वासी रावता आनी देव तुका कितलो विश्वासी रावता पळया आसा बारपुटी आमी देवाक विश्वासी रावानांतल्या वरी आमी होगडायलां जायतें होगडायलां आमचें समाधान आमची शांती मातनी आमचें सगळें जायतें होगडायलां तूं ताका विश्वासी रावन पळय न्ही कितें कांयच कितेंच उणें जावचें ना तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयतल्या मार्काच्या शुभ वर्तमानांत वचप 3:13-19 जावं प्रसाद नांवां आसात ती नांवांक चड गरजेची न्ही पूण कित्याक तो विंसून विंगड दवरता कित्याक ताजो उद्देश कितें घडी ऐका
Mark उपरांत chapter 3 verse 13 to 19. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणासरची आपयलें. आपणाक जाय जाल्ल्यांक आतां दाविदाक विंचताना देवान कोणाक विंचलो? ताच्या बापाय जाय जाल्ल्यांगी, ह्या सामुएलाक जाय जाल्ल्यांगी. सामुएल गेलो कोणासरचें पयलें? कोणाक? वडल्याक न्ही गी, कोण अभिनादाब गी, कोण तो? ताजे उपरांत आनीक आयलो 7 आयले वय मू, वय की न्ही? निमाणी कोणाक ना, ह्या 7 जाणांक देवान विंचूंक ना म्हण, वय मू. आनी कोणी आसात गे? असो एकलो बोकऱ्या फाटल्यान आसा, वय ताका पळया. तरी दाविदाक विंचल्लो सामुएलान गे, प्रवाद्यान गी, या जेस्सेन गी, कोणें? हें गरजेचें हांवें जायते फावटी सांगलां. आर यू एन अपॉइंटेड सर्वेंट ऑफ गॉड? आर यू एन एनॉयंटेड सर्वेंट ऑफ गॉड? अपॉइंट करून धाडिल्ले मस्त आसात संवसारांत. तुका शिक्षण दिवन, तुका तुजेर पदवी अधिकार सोलोवन तुका धाडटा, वच म्हणून. पूण एनॉयंटेड देवान विंचून धाडलेले थोडेच आसात. जगदांके म्हणजे विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केला. विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार. ह्या जुवान सांजेला वचो 15 सांगता न्ही. जॉन 15:16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना म्हणटा जेजू. ऐका, तुमी म्हाका विंचून काडूंक तुमी ना. म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून हांवें काडला. तुमकां विंचून काडला. तुमी भायर सर वचून फळ दिसय. ताणें विंचून काडला जाल्यार तोच तो रगता सांबाळटा. ताणें खरेंच तुका तेलायला मागला, अभिषेक केला जाल्यार तोच तुका राखता, तोच तुका सांबाळटा. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयता. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. हांगा जेजू ताका जाय जाल्ल्यांक विंचून काडटा. आनी कोणा विंचून काडटाय का? आपणा सांगात आसचे खातीर. कित्याक विंचून काडटा? तरी तुका विंचून काडला जाल्यार सरस्वच्या अभिषेकतान पयलें आसा जे सोम्या सोवें, सरस्पर सोवें न्ही, लोकां सोवें. देखून जेजू संवसाराक आयलो, चड काळ, चड वेळ, दीस आनी रात तो कोणा सांगता आसतलो? सगळी रात कोणा सांगता आसतलो? दोंगरार कोणा सांगता? ह्या सर्वाच्या तटीर कोणा सांगता? आज सोम्याची सेवा करतना लोकां सांगता गरजेक मात. बरो देवाचे उतार दितालो, शिकोवन दितालो, लोकां सांगता आसलो. हेरा वेळार तो बापा सवें आसतालो. देखून हांगा जेजू सारकें तुका म्हाका दाखोवन दिता. सरस्वराच्या सेवकान आसा जे सरस्वरा सवें आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर. आपणाक वळखल्या उपरांत वचून सुवार्ता परगट करचे. आसा बाजान जेजू वळखना आसतना सुवार्ता परगट करता, ती सुवार्ता न्ही, तो तांचो स्वार्थ. जेजू खरेंच वळखल्या शिवाय तूं सुवार्ता परगट करताय. हांवें बायबल कोर्स केला, हांवें PhD केल्या, हांव रोमाक गेला, हांव जर्मनीक गेला, हांव इंग्लंडाक गेला, अमेरिकाक गेला, हांव सनात जोडल्या. संवसारांतले जायते सेवाक आज सुफळ जावं नात, ह्या निर्फळ जाल्यात. कोण सोम्या सवें रावला, सोम्या सोवें जियेते देव देता. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळ सदांच करपा. सोम्या सोवें जियेतेल्यांक देव देता. सोम्याक ना वाटेल्यांक. पळया न्ही हांगा आमी सेवेंत आसा, जायते आसा, तुमी पळयतात न्ही. आमी सोम्या सवें आसल्या वरवीं आमकां ही शांती, आमी सोम्या सवें आसल्या वरवीं आमकां ही कृपा, आमकां सोम्या सवें आसल्या वरवीं वो एकवट वो मोग मात्र आमकां हर एका गरजान तो पावता. आनी कोण सोम्या सवें रावन कुशीवर ना ते आवट, ते आवट भाव भयणी. हांवें सांगचें तूं सोम्या सवें आसा, हांव सोम्या सवें आसा. आमी सोम्या सवें सांगत आसतना आमी सांगत आसावी ना. आतां हांगा पळया न्ही, हांव इतलीं जाण आमी सांगत आसूं, विनवणी करतना आमी सांगत आसा, सेवेंत हांगा इतलीं सांगत आसावी ना. कित्याक आमी सांगत आसा? सोम्या सवें आसल्या मात्र आमी सांगत आसा.
देखून कोण सेवेंत आसात परत्यान तुमकांच विचारा हांव सोम्या सिंहासन सेवा करतांगी ना काली म्हज्या कुशेन हांव सेवा करतांगी म्हणल्यार तुमकांच विचारा. सोम्या आसल्या उपरांत तूं भायर वेताय सोम्या विशयांत उलयताय. जेजून म्हाका शांती दिल्या, जेजू म्हाका समाधान दिला, जेजू म्हाका संतोष दिला, जेजू म्हज्या कोटा कोट्याला, जेजू म्हजी मागणी आयकला, जेजू म्हजी विनंती हे स्वीकार केल्या. सोम्याक महिमा. जो बाबतीस्ता बरी जॉन 3:30 ताणें वाडत वचोजे हांवें ल्हान जायत तेजी सोम्याक वळखाली पुराय आपणाक ल्हान करतात आनी सोम्याक उंच उबारतात. ऐका तो वडत वचो तो न्ही साबा पयलें सोम्यान वाडाच न्ही संस्था न्ही कुटाम न्ही सैरींद न्ही इश्टा सोम्यान वाडत वसायचे. हांव ल्हान जायत येजे सोम्या मुखार हांवें ल्हान जायचे. त्या खातीर देखून हांव तुमकां हांव साखर म्हणना तुमकां हांव इश्ट म्हणटा म्हणालो जेजू. वय आपल्या शिसांक कित्याक साखर आपल्या दन्याक इश्ट आपल्या दन्याक देखून ताका वळखून भायर वसायचें नाल्यार वळखनासतना भायर गेल्या जायना. ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताज करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची ग ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताज करुया ताका मान करया ताका नामान करया. मुखार वाचून काड. देवसर धांवडोवंक तांकां पदवी दिली. ताचे सांगत रावल्या देवसार धांवतात. तूं सोम्या सोयना देवसार तुका लागीं येतात. सावलाक सशीन देवसार आयलो की ना दाविदा सशीन गेल्लोय कित्याक समजो ना तूं देवसाराक लागीं आसतना देवसार तुका लागीं येता. तूं जेजूक लागीं आसा जाल्यार देवसार तुजें थावन. जेम्स चॅप्टर 4:7 जाकोबाचें पत्र 4:7 देवाक तुमी कालजया देवाक तुमी कालजया देवसराक आड रवा देवसराक आड रवा आनी तो तुमचें ताण पळतलो. पनंद पत्राट पिड्चो कोण देखून जितलो तो जेजूक लागीं आसाय देवसराक धांवणोवंक ताका पदवी दिली आनी ते 12 जाण आनी 12 जाणांक वेंचले. सिमांव 12 कुळयेच्या लेकार म्हणचिंता या 12 वरांक म्हणचिंता या 12 म्हयन्यांक म्हणचिंता. सिमांव जाकात आनी पेद्रो म्हूण नांव दिलें. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव पेद्रोक वेंचलो आंद्रूक वेंचलो आनी जाकोबाक वेंचलो जुवांक वेंचलो. बोअनेर्गेस म्हणजे आड नांव दिलां जेजूनी. पेद्रू कितें हाका सिमांव कितें नांव दिलें पेद्रू म्हणजे खडाप वय आनी हाका जाकोबाक आनी जुवांव कितें नांव दिलें बोअनेर्गेस म्हणजे बोवनेहात म्हणून. बोवनेहात म्हणून सांगलें गी बोअनेर्गेस बोर्नगेस म्हण बोर्नगेस म्हळ्यार गडगड्याचे म्हळ्यार गडगड्या बरी बोमारूंक. आंद्रे फिलीप बार्तेलोमेव मातेव तोमास अल्फेवाचो पूत जाकोब तादेव देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्करियोत. विविध तरांचे आसात मनीस हांगा. मास्टलेजरचे आसात 4 जाण सुंका वसूल करचे आसात. देशभक्त एकलो आसा हाजे भक्त देशाचेर नेम आपणाचेर येजे म्हणून आपणाक वळखोन येदो पर्यंत वो देशाक मात वळखला आनी मुखार कोणाक वळखचे आपणाक वळखचे म्हण देशभक्ता की देखून हांगा खंयच्या कामांत तुमी आसल्यार तें काम सोडून पयलें तुमी जेजू वळखचे म्हणून जेजू तुमकां आपयता मात न्ही तो खुशी व्हरता. तुमी ताच्या सेवेंत आसाचे जाल्यार पयलें ताच्या सांगात रावचे ताका वळखा जाय. ताका खरेंच वळखल्या खंडी जावन तो तुमकां विंचून काडटा आनी धाडटा ताची खुशी करूंक न्ही तुजी म्हजी आमची खुशी करूंक. देखून ह्या सेवेंत आमी घट्ट रावया देवाक मानवाची जिणी जिवया मात्र दाविदा भशेन सोम्याच्या एकवटांत आसूंक मात्र देवाक कितें मन वता तेंच करूंक केदिंग सुपारी पोवन घेनासतना तेणी देवाक सोडूंक आनी देवाचेर भरपूर विश्वास बाबार्थ दवरून जियोंक तो सामको आदार आशिर्वाद करपा दिवूं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.